कानोळेचो फामाद तियात्रिस्ट फेर्मिनो फेर्नांडीसाच्या नांवान कानोळेच्या एका रस्त्याक नांव दिला. ह्या नांव तकट्याचे आयज कलंगूटचो आमदार मायकल लोबो, तियात्रिस्ट तोमोझीन कार्दोज आनी हेर मानेस्तांचे हजेरेंत अनावरण जालें. कानोळच्या एका मार्गाक कानोळेचो फामाद तियात्रिस्ट कातरां सादर करपी फेर्मिनो फेर्नांडीसाचें नांव दिलां. नामकरण केल्ल्या नांव तकट्याचें आमदार मायकल लोबोन अनावरण केलें. ह्या सुवाळ्याक फामाद तियात्रिस्ट तोमाझीन कार्दोस तशेंच फेर्मिनो फेर्नांडीसाच्या घरच्यांनी हजेरी लायिल्ली. फेर्मिनो फेर्नांडीस सद्याक मेडिकल ट्रीटमेंट घेता. फेर्मिनो फेर्नांडीस आयज ह्या स्थानाक ह्या रोडाक तेजें नांव डेडिकेट केल्लें आहा पंचायतीन. And we will notify this, and villagers of Kandolim are very happy. Today he is unwell, he is quite sick. His family members are over here. Our Sarpanch Blaise Fernandez, our Sir Tomadin Cardos, he's come over here. Very famous theatrist, Katar Bodopi, Katar decide करपी आणि या वाड्याचेर आणि या विलेजीन खूप काम केला. खूप म्हणजे खूप काम केला. बरें काम करपाक सदांच तो फुडें पावल मारतालो आनी लोकांची कामां करून दितालो. हिंगासल्लीत न्हू, कांदोलीचे भायर बसून साऊथ गोवा लोकांची बसून तो कामां करता. आनी असल्या मनशाक आयज पंचायत रेकॉग्नायज करता, गांवचो लोक रेकॉग्नायज करता, and Goa also recognizes such a great personality. As we are praying for him to recover from his illness, and may God bless him with good health. Thank you.